हांव सध्या दिवचल मालातल्या सरवण गावातल्या श्री सातेरी देवीच्या देवळाकडेन आसा। हे देऊळ फोडपाचो प्रकार घडला। चोरांनी हे देऊळ केन्ना फोडले ते विशीं अजून माहिती स्पष्ट जावंक ना। मात काल राती हे देऊळ फोडला आसूं येता असो अदमास आसा। चोरांनी देवळाचे मुख्य दार फोडून देवीच्या आंगावयली भांगराची नथ आनी हेर अलंकार तशेंच देवळा कुशीक आशिल्ल्या घुमट्या वयले चांदीचे मुकुट फारोवपाचो प्रकार घडला। देवळांत बसयल्ली सीसीटीव्ही कॅमेराय ते सुवातेचेर सध्या ना। ताका लागून ही सीसीटीव्ही चोरांनी चोरला आसूं येता असो अदमास आसा। फाटल्या वर्सा ऑगस्ट म्हयन्यानच हे देऊळ फोडून सुमार 1 लाखा परस चड किमतीचो म्हालवस फारायल्लो। परत ह्या देवळात चोरी जाल्ल्यान गांवांत खळबळ माजल्या। हे विशीं देवस्थान समितीन दिवचल पुलिसेक कागाळ केले उपरांत पुलिसेन घडणूक थळार येवन पंचनामो केलो। पुलीस फुडलो तपास करीत आसात। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव तुकाराम सावंत।